नमस्कार तुमका समेस्तांक कोंकणी बायबल क्विजाक स्वागत। पयले सवाल सलमाऊ ताच्या उतार प्रायेर देवातावन पयस सरोंक कारण कितें? ए ग्रेस्तकाय, बी हेर राष्ट्रांच्यो पतिण्यो आनी परके देव, सी जाणवाई, डी वडविकाय। सारकी जाप ऑप्शन बी हेर राष्ट्रांच्यो पतिण्यो आनी परके देव। दुसरें सवाल नव्या कराराचो मध्यस्थ कोण? ए जेजू, बी एलिया, सी आदाऊ, डी जुआंव। सारकी जाप ऑप्शन ए जेजू। तिसरें सवाल जल्मातावन कुर्डो आशिल्ल्या मनशाक जेजून ताच्या दोळ्यांक कशें दिश्ट दिली? ए ताचेर हात दवरून मागलें, बी दोळे उक्ते कर म्हळें, सी तिंपयेन माती कालवन सरयली, डी उदकांत कालयिल्ली माती सरयली। सारकी जाप ऑप्शन सी तिंपयेन माती कालवन सरयली। चौथें सवाल मेल्किसेदेका सारको याजक म्हणून कोणाक उल्लेख केला? ए अब्राहम, बी आरोन, सी मोइजे, डी जेजू। सारकी जाप ऑप्शन डी जेजू। पांचवें सवाल सलमाऊक सर्वेस्पराच्या मंदिराचें काम संपवंक कितलीं वर्सां लागलीं? ए 7, बी 14, सी 30, डी 40। सारकी जाप ऑप्शन ए 7। सवें सवाल इस्रायल परजा अरण्यांत पैण करतना रातीचे देव तांकां खंयच्या रुपार वाट व्हरतलो? ए संद्रेमा रुपार, बी दणवा रुपार, सी कुपाच्या कांब्या रुपार, डी उज्याच्या कांब्या रुपार। सारकी जाप ऑप्शन डी उज्याच्या कांब्या रुपार। सातवें सवाल जेजूक पळोवचे खातीर जाक्केव खंयच्या रुखार सोडलो? ए काजराच्या माडार, बी देवदार रुखार, सी रुमडीच्या रुखार, डी अंजुराच्या रुखार। सारकी जाप ऑप्शन सी रुमडीच्या रुखार। आठवें सवाल इस्रायल म्हणलें नांव कोणाक दिलें? ए जाकोबाक, बी अब्राहमाक, सी जोशवाक, डी मोइजेक। सारकी जाप ऑप्शन ए जाकोबाक। नवें सवाल देव आपणे मोग करतेल्यांक कितें करता? ए आशीर्वाद दिता, बी परीक्षा करता, सी लांबावक दिता, डी शिक्षा लायता आनी नीट वाटेक हाडटा। सारकी जाप ऑप्शन डी शिक्षा लायता आनी नीट वाटेक हाडटा। दावें सवाल सर्गार तावन उजो पडचो कोणें देखलो? ए मोइजेन, बी एलियान, सी अब्राहमान, डी जाकोबान। सारकी जाप ऑप्शन बी एलियान। जेरुसलेमांत जेजूचो जैतेवंत प्रवेश जाताना लोकांन
कितें म्हणून बोबाट घाली. ए वजाना दाविदाच्या पुताक. बी आलेलुया सरेस्पराक जय. सी मान पदवी आनी बळ आमच्या देवाक. डी कुर्साय ताका. सारकी जाप ऑप्शन ए होजान्ना दाविदाच्या पुताक. दुसरें सवाल. हन्ना देवाळांत प्रार्थना करतना याजक येलेन तिचे विशीं कितें चिंतलें. ए ती न्हीद काडटा. बी ती पुरपुरता. सी मागणें करता. डी दाकां सोरो पियेल्या. सारकी जाप ऑप्शन डी ती दाकां सोरो पियेल्या. तिसरें सवाल. अब्रामाची पत्नी साराक एक चरको भुरगो जल्मतलो म्हणून देवान सांगतना तिची प्रतिक्रिया कसली. ए ती संतोष पावली. बी ती तिचे इतल्याक हासली. सी ती प्रार्थना करी लागली. डी ती दुबा उसारी लागली. सारकी जाप ऑप्शन बी ती तिचे इतल्याक हासली. चौथें सवाल. जेजून बरें केल्ल्या 10 जण कडकारांपैकी कितले जण ताचो उपकार बावडूंक फाटीं आयले. ए 9. बी 4. सी एकलो. डी कोणी येवंक ना. सारकी जाप ऑप्शन सी एकलो. पांचवें सवाल. साऊल कसो मेलो. ए ताका लगड काडलो. बी पिडेंत पडलो. सी गळपास घेवन मेलो. डी आपल्याच तलवारीर पडोन मेलो. सारकी जाप ऑप्शन डी आपल्याच तलवारीर पडोन मेलो. 6वें सवाल. सिमावन दुडू हाडणं म्हाका ही पवित्रात्म्याची पदवी दिया म्हणटना पेद्रून कितें म्हळें. ए तुजो दुडू तुजे सांगाता नास जावं. बी देव तुका बोगसूं. सी तूं देवाचो सेवाक. डी सक्तेक दुडवाची गरज ना. सारकी जाप ऑप्शन ए तुजो दुडू तुजे सांगाता नास जावं. 7वें सवाल. पोतिफराच्या बायलेन केल्ल्या सूख आरोपा वरवीं कोणाक जैलाक घालो. ए दानियेल. बी मोइजे. सी दावीद. डी जुजे. सारकी जाप ऑप्शन डी जुजे. 8वें सवाल. पवित्र पुस्तका प्रमाणे संवसारांतलो पयलो कुनिगार कोण. ए आबेल. बी कायन. सी मोइजे. डी जुजेचे भाऊ. सारकी जाप ऑप्शन बी कायन. 9वें सवाल. जेजून खंयच्या संदर्भार उदक आशिल्लें वायन केलें. ए जल्मा दिसाच्या आचरणांत. बी जिबलेवा संदर्भार. सी लग्नाच्या संभ्रमार. डी निमाण्या जेवणार. सारकी जाप ऑप्शन सी लग्नाच्या संभ्रमार. 10वें सवाल. सशनीक जिवीत जोड जाय तर हांवें कितें करी जाय म्हणून जेजू कडेन कोणें विचारलें. ए ग्रेस्त तरणाट्यान. बी निकोदेमान. सी पेद्रून. डी पिलातान.
सारकी जाप ऑप्शन ए ग्रेस्त तरणाट्यान. जेजून कोणा लागचें स्नान घेतलें? ए पेद्रू, बी पाऊल, सी स्नान दोतोर जुआंव, डी एलिया. सारकी जाप ऑप्शन सी स्नान दोतोर जुआंव. दुसरें सवाल, जेजूक जेजू म्हूण नांव दवरूं जाय म्हूण पयिल्लें कोणें सांगलें? ए मरियेन, बी जुझेन, सी देवदूतान, डी एलिझाबेथीन. सारकी जाप ऑप्शन सी देवदूतान. तिसरें सवाल, जेजू जल्मल्ल्या वेळार खंयचो राजवडकी चलयतलो? ए हेरोद, बी आगोस्त चक्रवर्ती, सी दावीद, डी पिलात. सारकी जाप ऑप्शन ए हेरोद. चवथें सवाल, परत्यान जल्मवचें म्हळ्यार कशें म्हणून जेजू लागीं कोणें विचारलें? ए पेद्रू, बी लाजरस, सी जक्केव, डी निकोदेम. सारकी जाप ऑप्शन डी निकोदेम. पांचवें सवाल, आमच्या दुस्मानाक आमी कितें करी जाय म्हणून जेजू सांगता? ए फारीकपण घे जाय, बी द्वेष करी जाय, सी मोग करी जाय, डी पयस करी जाय. सारकी जाप ऑप्शन सी मोग करी जाय. सवें सवाल, पयिल्ले माटतीर मेल्लो क्रिस्ताचो पाटलावदार कोण? ए पाऊल, बी पेद्रू, सी बार्नाबास, डी स्तेफान. सारकी जाप ऑप्शन डी स्तेफान. सातवें सवाल, एलिझाबेथीचो पती कोण? ए जाकारी, बी जुझे, सी सिमाओ, डी जाक्केव. सारकी जाप ऑप्शन ए जाकारी. आठवें सवाल, जेजून कुरड्याच्या दोळ्यांक दिश्ट दिवच्याक काल इल्ली माती सारोवन खंयच्या तळ्यांत धुंक सांगलें? ए बेत्सायदा, बी जॉर्दान, सी सिलोहामा, डी गेनेझारेथ. सारकी जाप ऑप्शन सी सिलोआम. नवें सवाल, सिलोआम म्हणल्याचो अर्थ कितें? ए उक्तें जा, बी दडलोलो, सी माखलोलो, डी नितळ जा. सारकी जाप ऑप्शन बी दडलोलो. दावें सवाल, जेजू खंयच्या गांवांत ल्हान व्हड जालो? ए काना, बी जेरुझलेम, सी बेथलेहेम, डी नजरेथ. सारकी जाप ऑप्शन डी नजरेथ. सवाल, जेजूक सैतानान कितले फावटी नडलें? ए 3, बी 4, सी 7, डी 40. सारकी जाप ऑप्शन ए 3. दुसरें सवाल, हो म्हजो मोगाचो पूत, ताका तुमी ऐका म्हणलो ताळो खंयच्या संदर्भार ऐकलो? ए जेजू स्नान घेतना, बी जेजू जल्मतना, सी जेजू रुपांतर जातना,
डी सैतान नाडतना. सारखे जाप ऑप्शन सी जेजू रूपांतर जाताना. तिसरे सवाल हेब्रेवान बरयल्ल्या पत्राप्रमाणे आमचो श्रेष्ठ याजक कोण? ए आरोन, बी मोइजे, सी मेल्किसदेक, डी जेजू ख्रिस्त. सारखी जाप ऑप्शन डी जेजू ख्रिस्त. चौथे सवाल तेग साखरांच्या ओपारेंत धन्यानं नावकारांक तांच्या सामर्थ्याप्रमाणे कितली तालेंतां दिली? ए 5, 3 आणि 2 तालेंतां, बी 5, 4 आणि 3 तालेंतां, सी 5, 3 आणि 1 तालेंतां, डी 10, 5 आणि 3 तालेंतां. सारखी जाप ऑप्शन सी 5, 3 आणि 1 तालेंत. पांचवे सवाल कोणे बरयिल्ल्या स्वार्थ्यांत वेळा काळापूर्वी शब्द आसुल्लो म्हणल्यार शब्दांनी आराम जाता? ए मातेवो, बी मार्क, सी लूक, डी जुआंव. सारखी जाप ऑप्शन डी जुआंव. 6वे सवाल पाऊल आणि सिलास बंदंतले भायर आयल्या उपरांत कोणाच्या घरा गेले? ए मार्ता, बी मरी, सी लिडिया, डी प्रिसिल्ला. सारखी जाप ऑप्शन सी लिडिया. 7वे सवाल जेजून शिकयिल्लें आमच्या बापा म्हणलें मागणें खंयच्या स्वार्थ्यांत वाचूंक मेळटा? ए मातेवो, बी मार्क, सी जुआंव, डी लूक. सारखी जाप ऑप्शन ए मातेव. 8वे सवाल हांचे पैकी खंयचें पवित्रत्म्याचें फळ न्हय? ए ग्रेस्तकाय, बी सोशणिकाय, सी समाधान, डी स्वादमान. सारखी जाप ऑप्शन ए ग्रेस्तकाय. 9वे सवाल जेजूक धरलेल्याने ताका खंयच्या श्रेष्ठ याजका लागीं वेलो? ए मेल्किसदेक, बी अन्नास, सी कैफास, डी आरोन. सारखी जाप ऑप्शन सी कैफास. 10वे सवाल अनानियानं सावलाक भेटच्या खातीर खंयच्या बिदीक वचोंक सोम्यान सांगलें? ए दमास्क, बी नीट, सी जेरिको, डी रोम. सारखी जाप ऑप्शन बी नीट. पेंतेकोस्त म्हणल्यार शब्दाचो अर्थ कितें? ए 30, बी 50, सी 60, डी 40. सारखी जाप ऑप्शन बी 50. दुसरें सवाल जेजू जिवंत जावन कितल्या दिसा उपरांत पेंतेकोस्ताची परब येता? ए 8, बी 30, सी 40, डी 50. सारखी जाप ऑप्शन डी 50.
तिसरें सवाल पवित्रत्मो शिसां वयर खंयच्या रुपार देवलो? ए उज्याच्या जिबा रुपार, बी पारव्या रुपार, सी वादळा रुपार, डी सूर्याच्या किरणा रुपार. सारकी जाप ऑप्शन ए उज्याच्या जिबा रुपार. चवथें सवाल पवित्रत्मो आयल्या उपरांत पयिल्लो प्रसंग कोणें दिलो? ए पावलान, बी जुआवन, सी जाकोबान, डी पेद्रून. सारकी जाप ऑप्शन डी पेद्रून. पांचवें सवाल पेंतेकोस्ताच्या दिसा शिस खंयच्या गांवांत सांगाता आसले? ए गलिलेया, बी बेथलेहेम, सी जेरुझलेम, डी नजरेत. सारकी जाप ऑप्शन सी जेरुझलेम. सवे सवाल पवित्रत्मो मेळ जाय तर कितें करी जाय म्हणून पेद्रून सांगलें? ए उपास करी जाय, बी पाताक रोडोन पवित्र स्नान घे जाय, सी सॅक्रिफीस करी जाय, डी मागणें करी जाय. सारकी जाप ऑप्शन बी पाताक रोडोन पवित्र स्नान घे जाय. सातवें सवाल भावार्थ्यांक मेळांत भरती करना कोण तांचो सांको वाडयतलो? ए सोमी, बी पवित्रत्मो, सी पेद्रू, डी शिस. सारकी जाप ऑप्शन ए सोमी. आठवें सवाल भावार्थाक वेंगुल्लो सुरविल्लो लोक आपले आस्त बदीक कितें करतलो? ए लिपोन दवरतलो, बी पूर्ण दवरतलो, सी हुलपायतलो, डी विकून दुडू वांटून घेतलो. सारकी जाप ऑप्शन डी विकून दुडू वांटून घेतलो. नवें सवाल पेंतेकोस्ताच्या दिसा पवित्र स्नान घेवन कितले जण शिसांच्या मेळांत भरती जाले? ए 5000, बी 300, सी 3000, डी 4000. सारकी जाप ऑप्शन सी 3000. दावें सवाल पवित्रत्मो येवच्या आदीं शिस सांगाता मेळोन कितें करताले? ए जेवताले, बी न्हीद काडटाले, सी मागणें करताले, डी पैण करताले. सारकी जाप ऑप्शन सी मागणें करताले. सवाल दाविदाचो मोगावसो इश्ट कोण जावन आसलो? ए नातान, बी साऊल, सी जोनाथन, डी सामुएल. सारकी जाप ऑप्शन सी जोनाथन. दुसरें सवाल जाकोबाक कितले जण पूत आसले? ए 4, बी 8, सी 10, डी 12. सारकी जाप ऑप्शन डी 12. तिसरें सवाल तुवें परतून जल्मोन ये जाय म्हणून जेजून कोणाक सांगलें? ए मातेव, बी पेद्रू, सी पाऊल, डी निकोदेम. सारकी जाप ऑप्शन डी निकोदेम. चौथें सवाल
पोरण्या सोल्ल्यांतलें पयिल्लें पुस्तक खंयचें? ए. निर्गमन, बी. इजाइया, सी. जोशुआ, डी. उत्पत्ती. सारकी जाप ऑप्शन डी. उत्पत्ती. 5वें सवाल. खंयच्या बुकांत जेजू क्रिस्ताची वंशवाळ आमकां वाचूंक मेळटा? ए. मातेव आनी मार्क, बी. मातेव आनी लूक, सी. लूक आनी जुवांव, डी. मार्क आनी जुवांव. सारकी जाप ऑप्शन बी. मातेव आनी लूक. 6वें सवाल. देवान मोइजेक दिल्ल्या फळयांचेर कितें बरोवन आसलें? ए. 10 उपादेश, बी. किर्तना, सी. मोइजेची नियमां, डी. 10 कर्गां. सारकी जाप ऑप्शन ए. 10 उपादेश. 7वें सवाल. जेजून आपणाचो शिस जावंक आपयतना सुंका काट्यार बसून आसलो शिस कोण? ए. पेद्रो, बी. जुदास, सी. मातेव, डी. जाकोब. सारकी जाप ऑप्शन सी. मातेव. 8वें सवाल. बऱ्या समारिया घराच्या ओपर्यंत सोरांच्या हातांत सांपडून गायिल्ल्या व्यक्तीच्या वाटेर पयिल्लें पाशार जाल्लो व्यक्ती कोण? ए. याजक, बी. समारियागार, सी. लेवीत, डी. सुंकागार. सारकी जाप ऑप्शन ए. याजक. 9वें सवाल. खंयच्या प्रवाद्याक वाऱ्या सुळयेंत सर्गाक वेलो? ए. एलिशा, बी. एलिया, सी. इजाइया, डी. एझेकियल. सारकी जाप ऑप्शन बी. एलिया. 10वें सवाल. जेजू विशांत साक्ष दिवंक देवान कोणाक धाडिल्लो? ए. एलिया, बी. इजाइया, सी. जाकारी, डी. जुवांव. सारकी जाप ऑप्शन डी. जुवांव. फाराव्या मुखार मोइजेचो प्रवादी कोण जातलो म्हणून देवान सांगलें? ए. एलिया, बी. आरोन, सी. जोशुआ, डी. सामुएल. सारकी जाप ऑप्शन बी. आरोन. 2ऱ्या सवाल. इजाइयाचे वोंट कशे नितळ केले? ए. पवित्र तेलान, बी. न्हंयच्या उदकान, सी. रक्तान, डी. उज्याच्या इंगळ्यान. सारकी जाप ऑप्शन डी. उज्याच्या इंगळ्यान. 3ऱ्या सवाल. दाविदान गोलियताक गोफिणेंत फातर खंयसर मारलो? ए. कपालाक, बी. माथ्याक, सी. हृदयाक, डी. पाठीक. सारकी जाप ऑप्शन ए. कपालाक. 4थें सवाल. अरण्यांत मोइजे आनी आरोना विरोध कोण रावलो? ए. कालेब, बी. कोरा, सी. जोशुआ, डी. मिरियाम. सारकी जाप ऑप्शन बी. कोरा. 5वें सवाल. वांजेलांत मोइजेचो खंयचो गूण चड उल्लेख जाला?
ए कलतेपण, बी धैर्य, सी जाणवाई, टी मुखेलपण. सारकी जाप ऑप्शन ए कलतेपण. 6वें सवाल दाविदान देवा लागीं कितें मागलें? ए ग्रेस्तकाय, बी जाणवाय, सी दुस्मानांतावन जैत, डी धैर्य. सारकी जाप ऑप्शन बी जाणवाय. 7वें सवाल खंयचो प्रवादी वेश्ये लागीं लग्न जाल्लो? ए इजाइया, बी आमोस, सी एजेकिया, डी होसेया. सारकी जाप ऑप्शन डी होसेया. 8वें सवाल खंयच्या रायान दानियेलाक सिंहाच्या दोलींत घालूंक नाकुशेन आदेश दिलो? ए नेबुकदनेझर, बी सिरूस, सी दारियुस, डी बेल्शेझर. सारकी जाप ऑप्शन सी दारियुस. 9वें सवाल देव गिदियोना सवे आसा म्हण दाखोवच्याक कसलें खुणां दिलीं? ए जळतें बोलें, बी सुखी धर्ण आनी भिजिल्लीं बकऱ्यालो, सी सर्गार्तावन ताळो, डी पावसाचें मोड. सारकी जाप ऑप्शन बी सुखी धर्ण आनी भिजिल्ली बकऱ्यालो. 10वें सवाल कायनान आबेलाचो जीव काडल्या उपरांत कायनाचो जीव राखच्या खातीर देवान कितें केलें? ए ताका येदेनाक धाडलो, बी ताका कुटाम दिलें, सी ताचेर मोर मारली, डी ताका लिपोन दवरलो. सारकी जाप ऑप्शन सी ताचेर मोर मारली. वाल एस्तेर राणयेचो पोस्को बापय कोण? ए मोर्देकाय, बी हामान, सी एज्रा, डी नेहेमिया. सारकी जाप ऑप्शन ए मोर्देकाय. दुसरें सवाल आपल्या लोकांक राखच्याक एस्तेर राणयेन कितें केलें? ए सर प्रांत्यांत पत्रां धाडलीं, बी गांव सोडलो, सी 40 दीस मागणें केलें, डी उपास करून राया लागीं गेली. सारकी जाप ऑप्शन डी उपास करून राया लागीं गेली. तिसरें सवाल नेहेमिया जेरुसलेमाक येवचे पयलें खंयसर आसलो? ए बेबिलोन, बी पर्सिया, सी निनेव, डी सुसा. सारकी जाप ऑप्शन डी सुसा. 4थें सवाल नेहेमिया जेरुसलेमाक कसो आयलो? ए एकलोच सोलोन, बी तारवाचेर, सी एज्रा सांगाता, डी सैन आनी गोड्या सवारां सांगाता. सारकी जाप ऑप्शन डी सैन आनी गोड्या सवारां सांगाता. 5वें सवाल नेहेमिया कितें जावन आसलो? ए याजक, बी रायाचो पिवन प्रबंधक, सी प्रवादी, डी जुदाचो राजपाल. सारकी जाप ऑप्शन बी रायाचो पिवन प्रबंधक.
6वें सवाल नेहेमिया जेरुसलेमाक कित्याक आयलो? ए सुंक वसूल करूंक, बी मंदिर बांदूंक, सी जेरुसलेमाचे पागोर पुनर्निर्माण करूंक, डी राजपाल जावंक. सारकी जाप ऑप्शन सी जेरुसलेमाचे पागोर पुनर्निर्माण करूंक. 7वें सवाल नेहेमियान जेरुसलेमाक पावुल्ल्यास पयिल्लें कितें केलें? ए जमता पयली, बी बली भेटयली, सी मंदिर शुद्ध केलें, डी पागोराची तपासणी केली. सारकी जाप ऑप्शन डी पागोराची तपासणी केली. 8वें सवाल पागोराच्या पुनर्निर्माणाच्या कार्यांत कोणे विरोध केले? ए फिलिस्तियानी, बी समारियागरांनी, सी जेरुकेच्या निवासियांनी, डी कोणी विरोध करूंक ना. सारकी जाप ऑप्शन बी समारियागरांनी. 9वें सवाल एज्रा कितें जावन आसलो? ए याजक आनी शास्त्री, बी प्रवादी, सी रायाचो सेनाधिपती, डी रायाचो पिवन प्रबंधक. सारकी जाप ऑप्शन ए याजक आनी शास्त्री. 10वें सवाल एज्रा खंयच्या रायाच्या काळार जेरुसलेमाक आयलो? ए सिरुस, बी आर्थजेक्सर, सी दारियुस, डी नेबुकडनेझर. सारकी जाप ऑप्शन बी आर्थजेक्सस. मोरयेचो नामान आयकतास एलिझाबेथीक कितें जालें? ए राग आयलो, बी ती रडली, सी तिका उलोवंक जालें ना, डी तिच्या कुशींतल्या बळकान उडी मारली. सारकी जाप ऑप्शन डी तिच्या कुशींतल्या बळकान उडी मारली. दुसरें सवाल नोयेच्या बापायचें नांव कितें? ए मेतुसेला, बी लामेक, सी सेत, डी आनोक. सारकी जाप ऑप्शन बी लामेक. तिसरें सवाल पवित्र पुस्तक कशें बरयलें? ए पवित्रात्म्यान प्रेरीत जाल्ल्या साबार मनशांनी, बी देवदूतांनी, सी रायांनी, डी एकाच मनशान. सारकी जाप ऑप्शन ए पवित्रात्म्यान प्रेरीत जाल्ल्या मनशांनी. 4थें सवाल झुजांत देवाची सोल्ल्यापेट खंयच्या दुस्माना अधीन जाली? ए आमोरीत, बी फिलिस्तिया, सी मोवाबीत, डी इजिप्तगार. सारकी जाप ऑप्शन बी फिलिस्तिया. 5वें सवाल जुदास इस्कारियोताच्या जाग्यार शिसाक विंचून काडच्याक कितल्या जाणां मदें सोडती घाली? ए 2, बी 4, सी 7, डी सोडती घालूंक ना. सारकी जाप ऑप्शन ए 2. 6वें सवाल समसावन गाडवाच्या कडके हाडान कितल्या जाणांक जीवशी मारले? ए 4000, बी 2000, सी 1000, डी 5000. सारकी जाप ऑप्शन सी 1000. 7वें सवाल
देवान अब्राहमाक खंयच्या पर्वतार आपल्या पुताक बली भेटोंक सांगले? ए सिनाई, बी सियोन, सी कार्मेल, डी मोरिया. सारकी जाप ऑप्शन डी मोरिया. 8वें सवाल. सर्व वाईटाचे मूळ खंयचें? ए राग आनी झगडें, बी हगे आनी मोसोर, सी दुडवाचो मोग, डी असमाधान. सारकी जाप ऑप्शन सी दुडवाचो मोग. 9वें सवाल. एलियाचो शिस कोण? ए गेहाजी, बी एलिशा, सी इजाइया, डी समुएल. सारकी जाप ऑप्शन बी एलिशा. 10वें सवाल. साबार राष्ट्रांचो मूळ बापय करच्याक देवान कोणाचे नाव बदलिले? ए अब्राहम, बी मोइजे, सी जाकोब, डी इजाक. सारकी जाप ऑप्शन ए अब्राहम. सवाल. केवळ 300 जणांक घेवन मिद्यानितांक सलविल्लो न्यायकर्त कोण? ए जेफ्ता, बी गिद्योन, सी सामसाओ, डी येहूद. सारकी जाप ऑप्शन बी गिद्योन. दुसरें सवाल. खंयच्या शहरांचेर देवान आकाशांतावन गंधकाचो आनी उज्याचो पावस धाडन नास केलो? ए निनेव आनी तीरा, बी जेरुझलेम आनी जेरिको, सी सोदोम आनी गोमोर, डी बॅबिलोन आनी दमास्कस. सारकी जाप ऑप्शन सी सोदोम आनी गोमोर. तिसरें सवाल. देवान जाकोबाक खंयचें नाव दिलें? ए मोइजे, बी अब्राहम, सी इस्राएल, डी येहूद. सारकी जाप ऑप्शन सी इस्राएल. 4थें सवाल. जुजेक लांब हातांचो दोगलो कर्ण कोणें दिल्लो? ए फरावो, बी जाकोबो, सी इजाक, डी अब्राहम. सारकी जाप ऑप्शन बी जाकोब. 5वें सवाल. सुक्या हाडांचें दृश्य खंयच्या प्रवाद्यान पळयलें? ए एझेकियल, बी इजाइया, सी जेरेमिया, डी जोना. सारकी जाप ऑप्शन ए एझेकियल. 6वें सवाल. अब्राहमाक इजाका बदलाक बली भेटोंक खंयची मनजात मेळ्ळी? ए पडको, बी बकरो, सी गडाव, डी करे. सारकी जाप ऑप्शन बी बकरो. 7वें सवाल. दावीद रावळेराच्या माळयेर आसतना खंयची स्त्री नांव नासली ताका दिश्टीक पडली? ए अबिगैल, बी बत्शेबा, सी राहेल, डी रुथ.
सारकी जाप ऑप्शन बी बत्शेबा. 8वें सवाल लोटाची बायल कित्या खातीर मिठाचो कांबो जावन बदलली. ए तिने गांव सोडूंक इन्कार केल्लें. बी तिच्या दादल्याक आविदेय जाल्ली. सी तिने फाटीं पळयल्लें. डी ती देवाक पुरपरुल्ली. सारकी जाप ऑप्शन सी तिने फाटीं पळयल्लें. 9वें सवाल आवयच्या कुशवांत रसच्या आदी देवान कोणाक विंचून काडिल्लो. ए इजाइया. बी जेरेमिया. सी सामुएल. डी दावीद. सारकी जाप ऑप्शन बी जेरेमिया. 10वें सवाल दाविदाचो मोगाचो इश्ट कोण. ए साऊल. बी जोनाथन. सी एलियाजर. डी नातान. सारकी जाप ऑप्शन बी जोनाथन. सवाल हांवें सबारांक जॉर्दान न्हंयत स्नान दिलां पूण म्हज्या उपरांत येता ताच्या वाणाचो कट सोडोवंक सयत हांव योग्य न्हय आसलो. देवाची शेळी म्हणून हांव ताका आपयतां. तर हांव कोण. सारकी जाप स्नानीक जुवांव. दुसरें सवाल हांव उदकाचेर सरलां पूण हांव उदकांत बुडलां. कोंब्यान सात घालच्या आदीं 3 फावटी जेजूक हांवें नेगार केला. तर हांव कोण. सारकी जाप पेद्रो. तिसरें सवाल हांव जेजूच्या पांया मुळा बसोन ताची शिकोवण आयकतलें पूण म्हजी भयण जायती सरबाराय करूंक पडिल्ली. जेजून म्हाका हांवें बरो वांटो विंचलून काडला म्हणून सांगलें. तर हांव कोण. सारकी जाप मार्थाची भयण मरी. 4थें सवाल सुरवेर हांव क्रिस्तांवांक दग दितालो मळबारतान फंकल्ल्या प्रकाशान म्हजी जिणी बदल्ली. सुवार्थपरगडच्या कामांत हांव मेतेर जालो. तर हांव कोण. सारकी जाप पाऊल. 5वें सवाल हांवें ताच्या हातांचेर असलेल्या किळ्यांचे गुर्त देखल्या शिवाय आनी किळ्यांच्या जाग्यार म्हजें बोट घाल्या शिवाय हांव जेजूक सतमानूंक ना. हांव कोण. सारकी जाप जेजूचो शिस तोमास. 6वें सवाल हांव जेजूचो संबंध हांवें सत सांगिल्ल्या खातीर म्हजी तकली कापली. हांव कोण. सारकी जाप जुवांव बाप्तिस्त. 7वें सवाल हांवें पिलाता लागीं जेजूची कुर्सावयली कूड मागली. म्हाकाच म्हणून पोखर्ण केल्ल्या फोंडांत सणाच्या लुकटांनी बांदून दवरली. आपूण जेजूचो शिस म्हणून बायल्यान दाखयनातलो. हांव कोण. सारकी जाप आरिमातेयाचो जुजे. 8वें सवाल हांव सुंकागार जावन आसलो. जेजून म्हाका ताचो शिस जावच्याक आपयलें. म्हजी जिणी बदल्ली.
हांवें जेजूची सुवार्ता बरयल्या. हांव कोण? सारकी जाप मातेव. 9वें सवाल. हांव मोठव्या जिवाचो जेजूक पळोवच्या खातीर हांव रुमडीच्या रुखार चडल्लों. जेजून म्हाका सकला देव आज म्हाका तुमगेर येवन रावा जाय म्हळें. हांव कोण? सारकी जाप जाकेव. 10वें सवाल. हांव देंवसार लागुल्लो मनीस समाधीनी हांव जियेतालों. जेजून म्हाका देंवसारांतावन सुटका दिली. हांव कोण? सारकी जाप गेरेसेन गांवचो देंवसार लागुल्लो मनीस. आतां